Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 Argan Jesu, Paglab Jesu, Mahima Jesu, Stuti Jesu, Vandan Jesu, Aradhan Jesu, Mahima Jesu. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Avinino. Samaniyaच्या बाईंच्या काट्याकडे आपुरबाईची एक भेट दोघांची. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. धनपरासो भेट आणि त्या धनपराच्या वेळार एक स्त्री त्या बाईंकडे उधाक ओढून घेता. बाईंकडे उधाक ओढून घेता. तिची कुडीची तान बागोवचे ते उधाक ती सोदून आयिल्ले आणि थंयसर तिका तिचे जिवितांत एक विचित्र घडीत घडता. जिविताचे थंयसर ह्या कुडीचे तानेचे तान बगोवचे उदाक सोदून आयल्या तिका जेजू जिविताचे उदाक दिता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Hallelujah. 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 समार्याच्या बायच्या काट्याकडे घडले ते अजाप. एक स्त्री देवातान पयस केल्ली देवाती फाटी येता. तिच्या जिवितांत संवसारी जिविताक ताणेल्ली ती स्त्री आस्तावन नवें जिवीत आरंभ करता आनी देवाच्या मोगार पडटा आनी संपूर्ण देवाक ती शरणागत जाता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. भाविनो आमी जायतीं जाणां संवसारी जिवितांत भोवशा आमी देवातान थोडेपटी पयस सरता. थोडेपटी देवाच्या मोगातान आमी पयस सरता. थोडेपटी आमच्या जिविताच्या अस्कत कहानी आमी थोडेपटी सुकून पडटा. देवाच्या मोगाच्या संपर्कांत आमी तुटून पडटा पयस वेता. पूण आमचो देव आमकां लागीं हाडटा. उंड्या रुपार जेजू हे साक्रमेंताचें आराधन म्हणल्या ह्या पवित्र बांयच्या काटें हांगासर जिविताचें उदक दिवची बांय आसा आनी तें जिविताचें उदक जेजू हांगासर दिता. आनी त्या देखून भाव भयणीनो आमी ह्या संजेच्या वेळार थोडो वेळ आमी जेजू सांगता करसूंक आनी त्या सुम्या सांगता बुलोवंक आनी त्या सुम्यांत हांव ते जिविताचें उदक जोडोवंक आमी हांगासर आयल्या. आज आमकां समर्पण दिवया. आमी जावन पुरो संवसारी जिविताची तान आमची ती आसा. आमी सगळी देगेक दवरया. सोम्याचेर विश्वास करया. उंड्या रुपार येता आमचे सांगता आमच्या मुखार हांगासर आज ह्या उंड्या रुपार दरदवच्या जेजूक आमी आराधन करया. जिविताची तान आमी भोगोवया. साश्टीक जिविताचें उदक आमी पियेवया. दिंबेर पडया. मुझा देवा तू सर्वोर रसना मुझ धनी खोर सगळ्या मोग तुझो आवे सदांच करू फावो. मोगाक देवा तुझ्या काळीज मुझे तुका दिता. मोगाक देवा तुझ्या लागता काळीज मुझे तुका दिता.
ओय सोम्या तू म्हजो मोगाळ देव, तू म्हज्या जिवाचो धनी, तू या सर्गा संवसाराचो धनी, सगळ्या म्हज्या जिवितांत चलच्या घडयेतांचो तूं जावन आसा धनी. सोम्या इतलो मोग मुजो केलोय आनी या मोगाच्या रुपार, मुंड्याच्या रुपार तुजो मोग म्हजे ती उगडाप करच्या खातीर ह्या उंड्या रुपार तूं आदार आसाय. सोम्या केदो उरतो बागी मनीस हांव ह्या तुज्या मोगांत हांव सोम्या जल्मोन वाडून तुज्या मोगाचो अनुभव करून म्हज्या संवसारी जिवितांत कश्ट येतना, विघ्नां अनवरां येतना, पिडा येतना, एकसुरपण येतना, कणबेदराय दोसतना, निराशा म्हज्या फाटल्यान येतना, हांव चैत्य बडी पडतना सोम्या म्हज्या जिवितांत तूं आसाय, म्हजो मोग करताय. सोम्या केदें व्हर भाग म्हजें, तूं म्हजो सोमी, तूं म्हजो देव. ह्या खातीर जेजू आज हांव म्हजें जिवीत तुका समर्पिता. हे म्हजें सगळें जिवीत हांव तुज्या हातांत दिता सोम्या, कित्याक तूं म्हजो मोगाळ इश्ट. म्हजें काळीज तुका समर्पिता. ह्या म्हज्या काळजांत ती बोगणां, ह्या म्हज्या काळजांत हर एक संगती म्हजे ती आसच्यो सोम्या तुका भेटून दिता. म्हजें जिवीत तुका भेटून दिता, तुका आराधन करता. कितलो मोग म्हजो केलाय, म्हाका रचलोय, म्हाका पोसलोय. हर एक म्हजो अपराध सोसलोय. येम कोंडांतलो येदोर राखलोय. मोगाळ देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. मोगाळ देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. ओय सोम्या कितलो म्हजो मोग तुवें केलाय. सोम्या तुज्या मोगा पावस जावं म्हजे ती कसलें आसा. म्हजी जिणी सोम्या मनशां आपणच्या अस्कतकायेन भरलेली, ह्या संवसाराच्या मोगान आनी लबदवणेन भरलेली, म्हज्या स्वंत कुशे प्रमाणे चलचे तसल्या ओडणेन भरलेली. म्हज्या घरांत, म्हज्या समाजांत, म्हजे भोंवतणी हेरांचो मोग करीन आसतना जायते फावटी स्वार्थी रितीन म्हजेच खातीर जिवचे तसली सोम्या म्हजी जिणी. कितले म्हजे अपराध हांवें केल्लो तो राग, हांवें म्हज्या काळजांत देरा विशीं दवरलो तो द्वेश, म्हजे ती आसची आळसाय, म्हजे ती आसची ती अलक्षा, म्हजे ती आसची ती कामां तरेनी बेबदेपणो, म्हजे ती आज संवसाराच्या वस्तूंची आशा, म्हज्या जिवितांत म्हज्या उतरांनी हांवें हेरांक केल्ले ते गायी, हेरांच्या मोतीक दिल्ली ती बेळसाराय, हांवें म्हज्या स्वार्थाक लागून हांवें केला हेरांक केल्लो घात आनी मोस. सोम्या इतलें पुरा म्हज्या जिवितांत हांव करनासा. जिणी बरी करून जियेचें म्हूण चिंता सोम्या, पूण आज म्हज्या जिणेंत हांव पडून सुवेता. इतलो अस्कत हांव जाता सोम्या, म्हजेरच म्हाका नियंत्रण ना. हांव जायते फावटी चिंता म्हजी जिणी बरी जियेचें म्हणून. ही म्हजी कूड, म्हजी अस्कतकाय, म्हणजे मनशापण सोम्या
जायते बडे म्हाका धरणीक शेवटयता आमचे पातकी जिणेंतवारे, तरी पूण जेजू तूं म्हजो मोग करताय, तरी पूण म्हाका मोल आदीक म्हूण लागताय सोम्या. म्हणजे आप्रताचें लेख तुवें बरोवन दवरूं नाय, तुजें लेख घालून तुवें म्हाका कळोवं नाय, ह्या तुजीं उतरां तुवें म्हाका सांगूंक नाय, तुजो राग तुवें म्हाका दाखोवंक नाय, तुजी बेजाराय तुवें म्हाका दाखोवंक नाय. बगार तूं म्हजो मोग करीस वेताय. म्हणजे मोगा खातीर सगळें तुजें जिवीत तुवें समर्पिलें सोम्या. अरे एक फावटी हांव तुका दुखयता, पूण तूं तुजो मोग त्या हुंड्या रुपार दाखयताय, तुज्या कुर्साच्या मरणाच्या रुपार तूं दाखयताय. म्हजें जिवीत म्हाका ती म्हणजे रक्षण तरी तूं दाखयताय जेजू. हाचे वरतें कितें जाय म्हाका, मोग करचो देव सोम्या तूं म्हजो. म्हज्या जिवितांत हांव तुका पयस केलें रे, तूं म्हाका पयस करिनाय. असलो एक व्हरतो मोग सोम्या तुवें म्हाका दाखयलाय. ह्या खातीर म्हजें जिवन आज तुका समर्पिता, आराधन करता. म्हजें जिवीत तुका भेटोवन दिता जेजू. कित्याक तुज्या रगतान तुवें म्हाका नितळ केलाय, तुज्या कुडी रगतान म्हाका पोसताय. म्हज्या खातीर कश्ट सोदताय सोम्या, म्हाका नवें रूपच दिलाय. ह्या खातीर म्हजी जिणी तुका समर्पिता, आराधन करता. तुझ्या रक्तान तुझ्या मांसान म्हाका पोसलाय. व्हडा मोगान मुझे खातीर कुर्सार मेलोय. सर्गादायची म्हाका केलोय. मोगा देवा तुझ्या याथां खाळीस मोची तुका दिता. सकड आमची काळजां भेटोवन दिवया, कश्ट भेटोवन दिवया, कान बेजाराय भेटोवन दिवया, निराशा भेटोवन दिवया. मोग करचो सोम्या आमकां. म्हज्या आनी तुजे कश्ट तो आळो करता. आमचे खातीर तो राखोवन रवला. सगळे समर्पिया, सुंदर या जेजूक भेटोवन दिवया. सगळें तुमचें जिवीत, तुमच्या जिवितांत तो अस्कत काय तुमच्या गंदीतले बेजार, तुमच्या घरांतले समस्ये सगळे जेजू भेटोवन दिया. दीत हालेलुया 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 हालेलुया. बुशा भाव भयणीनो, बरो देव हांगा आमचो मोग कसो देव उंड्या रोपार आसा. एक घडी भर पळया. दनपाराच्या 12 वरांच्या वेळा समार्याच्या बांयच्या काट्याचेर वस्सो मी बसल्लो. कित्या खातीर त्या 12 वरांच्या दनपाराच्या वेळार तो थंयसर गेल्लो. दनपाराची 12 वरांची घडी एकसरपणाची घडी. त्या घडये मनीस कोणी वतांत तसल्या जाग्याक भायर वचनातले. ती समार्याची स्त्री मात्र आपले पत्की जिवीत लिपोवच्या खातीर देपेल्याक आपलें तोंड दाखोवंक लज दिसताली देखून कोणाक कोणें म्हाका पळोवं नजो म्हणल्या खातीर आपलें पाताक लिपोवन दवरून आपलें संवसारी जिविताचें रूप दांपून दवरून देवाकी मनशाकी आपूण पटयता म्हूण चिंतून ती थंयसर 12 वरांच्या त्या वेळार समार्याच्या बांयच्या काट्या कडेन ती गेल्ली. आनी ह्या वेळार थंयसर गेल्लो आनी एक व्यक्ती जावन आसलो जेजू.
जेजू थंयसर गेलो आनी वो व्यक्ती तिका गुन्यांवकार करूंक तिची सूख धरूंक तिका अपमान करूंक तिका थंयसर तिची तनकी करूंक वचोना तो गेल्लो खाकुळतो दाखोवंक तो गेल्लो ह्या संवसारी जिविताच्या लब्धोणेक बली जाल्ले ह्या स्त्रियेक बचाव करूंक कुडीच्या ओडण्यांनी संवसारी ददोसकायांनी जिवीत सोदलेल्या ह्या स्त्रियेक हे जिवीत तांदून ना बगार देवाच्या मोगांत सस्तीक जिवीत आटापलां थंयसर कोरो संतोश म्हणलें समजूनी दिवंक थंयसर गेल्लो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 भाव भयणीनो पळया देवाची कितें अपुर्बाची मांडवळ दनपाराच्या 12 वरांच्या वेळा जेजू थंयसर पावता ताचे सांगता आपोस्तर आसले त्या आपोस्तरांक तो पेंटेक धरता इल्ले सुंगडो घेवन येवंक कित्याक त्या स्त्रियेक ताका भेटोवंक जाय आशिल्लें ह्या स्त्रियेक देवा थंय पाटी ओडूंक जाय आसलें आनी हें तो करता भाव भयणीनो देव किती आपुरबाय पड्या देवाच्या मोगाची बाबा भयणी म्हज्या आनी तुझे जिवीत इतिहास समाजाच्या स्त्रिये भशेन जाता आमी ह्या संवसारांत जियेता बाबा भयणीनो लिप्ती गुप्ती आमचें जीवन कसलें म्हाका आनी तुका मात्र गत्तू कितें आमच्या मुदीन चिंता कितें आमी जियेता आमी घुटान कितें समती करता देवाच्या आनी मनशाक आमी पटयता म्हूण चिंतून फाटल्यान आमची जिणी गाताची गी मोसाची गी वायट ओडण्याची गी खुशालान भरलेली गी संवसारी जिविताच्या आनी असले खंयच्या रितीची जिणी भावा भयणीनो ती आमकां गोत्तो आमचें तस्करन मात्र आमकां सांगता भेल्याक आमचें कितें भितरलो गुडकडना पूण भावा भयणी देवाक हें सकट कळटा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देवाक हें पुरा कळटा देवाक गोत्तू नातल्यो खंयच्योच संगती नात देवाक खंयच्या घडये खंयच्या मनशाक केदाळा भेटस ह्या मनशाची जिणी कितें हो मनीस कितें करता ही मनीस कितें करता ह्या मनशाच्या जिवितांत कितें घडता ह्या मनशाचें उक्तें जीवन कशें लिप्तें जीवन कशें ह्यो सर्व संगती देवाक खळी जातात आनी हे सगळें पळयल्लो देव भावा भयणी तुका आनी म्हाका गुन्यांवकार करचो देव न्ही बगार तुजो आनी म्हजो मोग करता आनी तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत प्रवेश जाता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी वस्तू जेजो त्यास समार्याच्या बांयच्या काट्याकडे गेलो समार्याच्या बांयच्या काट्याकडे गेलो आनी दनपारच्या वेळार तिका राखून बसलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आमी सकट म्हणया अर्गानी होगलाप तुका सुम्या जेजू अर्गानी होगलाप तुका सुम्या जेजू आमचें जीवन सुम्या समार्याच्या स्त्रिये बरी जाल्यार आमच्या जिवितांत तिच्या जिवितांत आयिल्ली बरी येवं तूं आयिल्ल्याक अर्गानी होगलाप तुका सुम्या जेजू आमी पातकी तरी आमकां आमची पातकां पळयनासतना तुज्या मोगांत आमकां तुवें वेंगल्ल्याक अर्गानी होगलाप तुका सुम्या जेजू आमच्या पातकांचो भार आमचेर घालीन आमी ताका अपराधी करिनातना सगळो भार तुजेर तुवें घेतल्याक अर्गानी होगलाप तुका सुम्या जेजू आमा मनशाच्या पातकांची बक्षणे आमकां दिवच्या खातीर खाकुलतेचें रूप तुवें घेतल्याक अर्गानी होगलाप तुका सुम्या जेजू समार्याच्या बांयच्या काट्याकडे एक सूरपणांत त्या स्त्रियेक भेटले बरी आमच्या जिवितांत आमी एक सुरे आसतना आमकां तुवें भेटोवन आमचें जीवन परिवर्तन केल्ल्याक अर्गानी होगलाप तुका सुम्या जेजू आमी कितले व्हडले पातकी तरी आमकां तूं पयस करिनासतना तुज्या मोगांत आमी राव जाय म्हूण तुवें अपरिमीत मोग आमची ती दाखयल्ल्या खातीर अर्गानी होगलाप तुका सुम्या जेजू आमी हेरांत दैत्यपटी धारून तरी आमचे सारके पातकी मनीस आसल्यार त्या मनशांक आमी पयस करतना
आमी तशें करिना हे बगार तुज्या मोगा परी आमी तांकां पयस करिनातना लागीं हाडी जाय म्हण तुवें शिकयल्ल्या खातीर वर्गांनी होगलाप तुका सुम्या जेसू मनशांनी केदाळय असल्या गोप्तीन जीवच्या जीवनांत प्रवेश त्या समारेच्या स्त्रियेच्या जिवितांत प्रवेश जाल्ले बरी आमच्या वैयक्तीक जिवितांत प्रवेश जावन आमच्या काळजांत तुजो मोग आमी आमची ती बरयल्ल्या खातीर वर्गांनी होगलाप तुका सुम्या जेसू आमकां सांडूंक नजो म्हणल्या खातीर मनशांनी सगळ्यांनी तुजें ती येजय आनी कशें त्या समार्याच्या स्त्रियेन जिविताचें उदक पिवंक तुवें कारण केलें तशें आमी उंड्या रुपाराच्या तुजें तें येजय जिविताचें उदक पिये जाय म्हणून तुवें आमकां फावो केल्ले खातीर वर्गांनी होगलाप तुका सुम्या जेसू समार्याच्या स्त्रियेक आपली जिणी सगळी नियाळूंक तुवें केलें आनी तशें सगळें तिचें जिवन नियाळटाना एक आंतरीक परिवर्तन केल्ले बरी आमच्या जिवितांत दैतेपणी प्रवेश जावन सगळीं आमची जिणी नियाळोवंक करना आमची ती आंतरीक परिवर्तन हाडूं केल्ले खातीर वर्गांनी होगलाप तुका सुम्या जेसू आमचे जिविताचे मोणेपणां खोटेपणां जायते अवगण कितले भरून आसात आमकां समार्याच्या स्त्रियेच्या घडीत मारिपात दाखोवन दिल्ले खातीर वर्गांनी होगलाप तुका सुम्या हर जेसू एका शुक्रारा दिसा हांगासर हे हांगा आमी करचें पवित्र साक्रमेंत हें आराधन समार्याच्या बांयच्या काट्या बरी आमकां एक जिविताच्या झरीचें उदक दिवच्या बांय बरी ते केल्ले खातीर वर्गांनी होगलाप तुका सुम्या जेसू ह्या पवित्र साक्रमेंताच्या आराधना मारिपात तुवें हांगासर येवच्या आनी तशेंच यूट्यूब आनी टीव्हीचेर दैत्य भाग घेवच्या हर एका मनशाची काळजांत तुवें आपडले खातीर वर्गांनी होगलाप तुका सुम्या जेसू हर एकल्या तांच्या कश्टांत दुखांत खंदीत बेजारांत तांकां एकसरपण भोगता आसतना निराशेंत आसतना तुवें ह्या पवित्र साक्रमेंताच्या आराधना मारिपात समार्याच्या बांयचे कडेन उद्या स्त्रियेक उदक जिविताचें उदक दिल्लें बरी हर एकल्याक एक जिविताचें उदक आनी बरवशाचें जिवीत दिल्ल्या खातीर वर्गांनी होगलाप तुका सुम्या जेसू भाव भयणीनो देवाचो मोग घेतो समार्याच्या बांयच्या काट्या कडेन कितें घडलें आमी जाणाव आमी देवाक अर्गां दिवया सक्कड आमी एक घडीभर देवाची स्तुती करया आमी सक्कड उबी रावया आनी देवाची स्तुती करन ताका आमी गावया ह्या देवाचो मोग आमी नियाळ करया केदो उरतो मोग ह्या देवाचो जिविताचें उदक ताणें समार्याच्या स्त्रीक दिलें आमकांय दिलें आनी त्याच मोगान आमचो तो मोग करता समार्याच्या स्त्रीच्या जिवितांत कितें घडलें सक्कड आमच्या जिवितांत तो घडचें करता आमकां ताणें केदींच पयस करूंक ना आमी कोणें भियेवचें नाका आमी देवा ती लागीं येवया आमच्या देवाच्या मोगांत आमी भरया आनी त्या देवाक आमी सक्कड स्तुती गावन अर्गां दिवया ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ನೀನು ಜೀವ ಕೊಡುವ ನೀರಿನ ಬಳಿಗೆ ಬರುವೆಯ ಬಾನಿ ಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ ಬಾನಿ ಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ನೀನು ಜೀವ ಕೊಡುವ ನೀರಿನ ಬಳಿಗೆ ಬರುವೆಯ ಬಾನಿ ಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ ಸುಖವ ಹುಡುಕಿ ಅಲದೆ ದಾಹ ತೀರಿತೆ ಪ್ರೇಮ ಮೋಹದಿಂದ ತೃಪ್ತಿ ಸಿಕ್ಕಿತೆ ದಾಹ ತೀರುವಂತ ಜೀವ ಜಲವನ್ನು ನೀಡಲೆಂದು ಯೇಸು ಕಾಯುತ್ತಿರುವರು ಜೀವ ಜಲವನ್ನು ನೀಡಲೆಂದು ಯೇಸು ಕಾಯುತ್ತಿರುವರು ಬಾಲಿ ಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ ಬಾಲಿ ಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ ಆಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ನೀನು ಜೀವ ಕೊಡುವ ನೀರಿನ ಬಳಿಗೆ ಬರುವೆಯ ಬಾಲಿ ಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ
ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟ ಸತತ ಬೆನ್ನ ಹತ್ತಿದೆ, ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟವೆಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹತ್ತಿದೆ. ಸೌಖ್ಯ ಶಾಂತಿ ನೀಡಲೆಂದು ಯೇಸು ದೇವನು ಕರುಣೆಯಿಂದ ಕರವ ಚಾಚಿ ಕಾಯುತ್ತಿರುವರು. ಸೌಖ್ಯ ಶಾಂತಿ ನೀಡಲೆಂದು ಯೇಸು ದೇವರು ಕರುಣೆಯಿಂದ ಕರವ ಚಾಚಿ ಕಾಯುತ್ತಿರುವರು. ಬಾರಿ ಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ, ಬಾರಿ ಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ. ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ನೀನು ಜೀವ ಕೊಡುವ ನೀರಿನ ಪಡೆಗೆ ಬಲ್ಲೆಯ. ಬಾರಿ ಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ, ಬಾರಿ ಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ, ಬಾರಿ ಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ, ಬಾರಿ ಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 इकडे परमेश्वराकडे सामान्याच्या बाईच्या काट्याकडे येऊया. उंडे आरोपाचे जेजूक आम्ही उत्तराद्वारी भेटया. त्यांचं उतार सामान्य स्त्रीक बदलेलं आहे. आता आम काय आमचे काळे सापडतले. सर्वेस्पोर तुमचे सवय असो. जुवांव प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. तेन्ना सामार्याची एक स्त्री थंय उदक ओडूंक आयली. जेजून तिचे लागीं विचारलें, म्हाका पिवंक इल्लें उदक दी. तिणें म्हळें, तूं जुदेव आनी हांव एक सामार्यागान, तर तुवें म्हजे लागीं पिवंक मागचें म्हळ्यार कशें? जेजून तिका जाप दिवन म्हळें, देवाचे नेणे म्हळ्यार आनी तुजे लागीं उदक पिवंक विचारता तो कोण इतलें तूं समजली जाल्यार तूं ताचे लागीं उदक मागती आसली आनी तो तुका झरीचें उदक दिता आसलो. स्त्रियेन ताका म्हळें, सायबा, तुजे लागीं कोळसो ना, बांय बराबर गुंड आसा, तर तुजे लागीं झरीचें उदक खंयचें? आमकां ही बांय दिल्ली आमच्या पुर्वजान जाकोबान, आनी ताची भुरगीं बाळां आनी गोरवां वासा ह्या बांयचें उदक पियेल्लीं. तस जाल्यार पुर्वजां प्रास तूं कांय व्हरतो काय? जेजून जाप दिली, हें उदक पियेल्लो हर एकलो परत्यान तान येता, पूण हांव दिता तें उदक पियेता तो केदींगच तान येवचो ना. हांव ताका दिता तें उदक ताचे भितर एक झर जावन शास्त्रीक जिविताक उमाळून वळटलें. ती स्त्री ताचे लागीं म्हणाली, सायबा, म्हाका हें उदक दी, तवळ म्हाका तान लागची ना आनी उदक ओडूंक हांगा येवंकी पडचें ना. जेजून तिका म्हळें, वच तुज्या घोवाक आपोवन हाडणें. तिणें तिका जाप दिवन म्हळें, म्हाका घोव ना. जेजू तिका म्हणालो, तुका घोव ना म्हणून तूं सांगताय तें सारकें. येदोळच्या तुका 5 घोव जाले आनी आतां तुका आसा एकलो तो सवो, तो तुजो घोव न्ही. स्त्रियेन ताका म्हळें, सायबा, तूं प्रावा दी म्हण आतां म्हाका कळ्ळें. आमचे पुर्वज ह्याच दोंगरार देवाक आराधन करताले, पूण तुमी जुदेव ताका जेरुसलेमान आराधन करचें म्हूण सांगतात. जेजून तिका म्हळें, म्हणजे उतार सत मान बाये, ह्या दोंगराक जावं जेरुसलेमाक जावं वचनासतना आराधन करचो वेळ येवचो जालो. तुमी नेनासत्याक आराधन करता जाल्यार आतां तुमी कारण सोडवून येवची जुदेव लोकां न्हू.
देवाची उतर ये वकळी तुका क्रिस्ता एक घड़ी बहुत बशिया बाबे ने नो ഗ്ലാസ് നീ ആളമേ കറിയാ बाबीने एक बारी नाटकी रीतीन आयचे गणित आम्ही ऐकले खरेंच घडिल्लें गणित हें जेजूच्या जिवनांतलें अपूर्वाचें गणित एक सामार्याची स्त्री आणि जेजूची भेट एका बांयच्या काट्यार आमी जाणो बांयत उदक आसा आनी दोगांय उदका विशयान चर्चा करतात बांयत उदक आसा दोगां उदका विशयान चर्चा करतात एकली उदक ओडूंक आयिल्ली बांयतलें आनी एकलो तिचे लागीं उदक पिवंक मागता तो उदक पिवंक मागता आनी आखरेक तो तिका जिविताचें उदक दिता कितली अपूर्वाय समारीची स्त्री बांयत उदक ओडूंक आयली बाबा भयणीनो बांयत उदक ओडूंक आयली आमकां संवसारी जिवीत म्हळ्यार तें आनी ती दनपाराच्या वेळार ती बांयत उदक ओडूंक आयिल्ली कित्या खातीर आमकां मुस्तुदानाक आमच्या जिविताची चरित्राचें एक लिपतें पान आसा आनी तेंचें ह्या स्त्रियेन तशेंच घडलें तिच्या जिविताचें लिपतें पान जावन आसलें तिणें जिवची वायट आनी खोटी जिणी जावं पुरो परिस्थित्यांक लागून की कितें आनी खंयच्या रितीन जियेतली आमी नेणाव पूण जेजूस तें उगडापें करता तुका खूब घेतलें 5 जाण येदोळ जाले आनी आतां तुवें दवरून गेलो आसा तो सवो ही तिजी जिणी आनी असल्या जिणये वरवीं ती परगड भायर कोणी येनातली देखून दनपाराच्या वखदां कोणीय नातल्या वेळार ह्या बांयन कडेन उदक ओडूंक येता ह्या रितीन ती चिंता म्हाका कोणी पळयनात म्हणून पूण नेना आसली देव जावन आसलो जेजू तिका तिचें काळीज अंतस्करण सगळें जाणा म्हणून भाविनीनो आमी आज आराधनाक आयल्या हांव मिसाच्या बलिदानाक येता आमी मनशां ह्या सामार्याच्या स्त्रिये बरी आमच्या जिविताक 2 खोशी आसात एक आमची बायली खोस बरी आसा बरो मनीस बरी आमी सकळ बरे पूण आमच्या जिविताक आसा आनी एक लिपती खोस आमचे अस्कत काय आमी जीवची ती जावं पुरो कोटीची न्ही जावं पुरो आमी करच्यो जाणांत्यो देवाक विरोध जाल्ल्यो संगती ह्या आमच्या जिवितांत आमी सुकोवन पडच्यो संगती हे आनी एक खोस आनी आमी काण घेवन तें हर एक फावटी देवा लागीं येता समार्याच्या बांयच्या काट्या कडेन ती स्त्री गेली उदक ओडूंक गेली आनी आमी उदक ओडूंक येता मिसाच्या बलिदानाक येता मागणाक येता आराधनाक येता उदक ओडूंक येता आनी कितें आमचें जिवीत भाव भयणीनो जेजू तिजे लागीं विचारता म्हाका पिवंक गेलें उदक दी समार्याच्या बांयच्या काट्या कडेन स्त्री उदक हांगासर व्हरूंक आयल्या आनी जेजू तिचे लागीं उदक विचारता कित्या खातीर जेजूक दनपाराचो वेळ तान लागली आमकां दिसूंक पुरो पूण सगळें गणीत दाखोवन दिता की त्या स्त्रियेन उदक बांयतलें काडलें ना जेजूक उदक दिल्लें ना मागीर कसलें उदक भाव भयणीनो जेजून उदक विसारचें उदक जावन आसा तिचें जिवीत उदक जावन आसा जिवीत असो गुर्तो तुमच्या घरांनी तुमी झाडां बरीं करतात रूख झाडां लायतात ह्या तुमकां पळया तान लागल्यार जीव उरचे जाल्यार उदक पियेचें उदक पियेनासतना आमकां जिवंक जायना उदक वतीनातल्या झाडां भावतात सांजेर उदक घाल्या तक्षण ती जिवाळ जातात उदक जिवीत असो गुर्तो आनी जेजू तिचे लागीं विचारता स्त्रिये म्हाका जाय तूं उदक तुजें जिवीत जाय भावा भयणीनो देव आमच्या जिविताक आशेता
हर एक फावटी हांव आनी तुमी देवाळाक वयताना, इगर्जेक वयताना, आराधनाक वयताना, मिसाक वयताना, देव तेंपलाक वयताना देवान आमचे लागीं विसारचें आमचें जिवीत. कसलें बरें जिवीत गी वायट जिवीत गी सोमी विसारना, सोमी सांगना म्हाका पिवंक उदक दी, तुजें जिवीत दी. कित्याक बाबा बिनी कंसो देव म्हज्या लागीं आनी तुजे लागीं उदक विसारता गे, तें म्हजें जिवीत त्या जिवचें संवसारी जिवीत उदक बदलून देवा थंय आमचें जिवीत आत्मीक स्वरुपाचें गती सकत देवाक आसा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आनी हांगासर तेंच त्या स्त्रीक जेजू म्हाका पिवंक उदक दी. पूण ती स्त्री कितें करता, ती म्हणटा तूं जो देव हांव समार्यागान, म्हाका आनी तुजे मदें अंतर आसा, आमकां राग आसा. जो देवानी समार्यागार उलयनात कोपा, हांवें तुका उदक दिवंक जायना. एक्सक्यूज. आमी थोडे फावटी कारण म्हणटाले, कारण नेपा नेपा तुका बदलूंक नाका देखून आमी कारणां ती स्त्रीन कारणां दिली. हांव तूं देव हांव समार्यागान, आमचे मदें संबंद ना, हांवें तुका उदक दिवंक जायना. बाबा वयनी हेंच म्हज्या आनी तुमच्या जिवितान घडचें. जायते फावटी देव आमचे लागीं आमचें जिवीत विसारता आनी आमचें जिवीत आमकां देवाक दिवं नाका, बदलूंक नाका. कित्याक म्हळ्यार आमी म्हणटा तूं देव मनीस, तूं देव हांव मनीस, तूं बळवंत हांव अस्कत, तूं करपेवन आनी हांव अस्कत मनीस. त्या देखून हांवें तुजे बरी जिवंक जायना. देखून तूं देव जावन नंतर हांव मनीस जावन नंतर रावता. म्हाका जिवीत बदलूंक नाका, म्हाका परिवर्तन जावं नाका, म्हाका म्हजो राग सोडूंक नाका, म्हजें हट्ट म्हाका सोडूंक नाका, म्हजे वायट इश्ट सोडूंक म्हाका नाका, म्हजे वायट संवय म्हाका सोडूंक नाकात. देखून हांव घट्ट धरून रावता. हांवें तुका दिवन हांव मनीस, तूं देव. देखून तुजे आनी म्हजे मदें अंतर आसा. हांवें तुका दिवंक जायना ना, म्हजें जिविताचें उदक हांवें तुका उदक दिवंक जायना, म्हजें जिवीत तुका दिवंक जायना. भाव भयणीनो, कितले फावटी आमी नेगार करता. समार्याच्या स्त्रियेच्या जिवितान घडलें आमच्या जिवितान घडता. आमी सूख कारण ल्हानशी नेपा दिता, देवातान पयस रावता, देखून आमच्या जिवितान बरेंपण जायना, देखून आमच्या जिवितान संतोष ना, देखून आमच्या जिवितान परिवर्तन जायना, आमच्या जिवान आमच्या घरांत कुटुंबांत बरेंपण जायना. कित्याक म्हळ्यार आमी त्याच संगतीक अंटून रावता. बदलूंक नाका आमकां, देवाक आमकां जागो दिवंक नाका, आमचें जिवीत देवा दिवं नाका. खोटेपणांच रोमोन मरता आमी थोडीं जाणां, रागांत मरोन बरोवन मरता आमी, बुडोवन मरता. वायट संवय वाळ म्हणली वाळय आमच्या कुडींत हातांत आनी बरोवन बरोवन आमकां कुंभ कर जोडटा कुडीक, आमचें जिवीत देसवाट करता. आनी त्या देखून पळया, पूण जेजू सोडिना. जेजू म्हणटा तूं जर तर जाणा आसली उदक विसारता तो कोण आनी ती इतल्यानी ती तूं जाणा जाल्ली जाल्यार तुमचो ताच्या लागीं उदक विसारतली. जिवीत हें तुका देवाचें देणें, देवा जिवीत तुका देवाचें देणें आनी तुजे लागीं उदक विसारचो कोण म्हूण कळ्ळें जाल्यार तूं सुद्दां ताचे लागीं विसारता आसतली. ही स्त्री नेणा आसली, तिचें जिवीत देवाचें देणें म्हणून. ती नेणा आसली वो देवाचो पूत म्हणून, वो सोडवणदार म्हूण ती नेणा आसली. जर तर नेणा आसली तरी विसारती आसली. भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी मस्तना आमी जिवीत आमकां देवाचें देणें म्हण आमकां गुत्तू ना. आमी चिंता म्हजें आमचो स्वार्थ आमची. ती स्त्री मुखार म्हणटा पळया, अळे तुजे लागीं कळसो ना, तुजे लागीं ही बांय आमची मलगड्यांची तुजे लागीं दवरिना आनी तूं कालें उदक दिताय. ती आपलेंच बाडाय उलयता, आपलें सोडवण उलयता. आनी आमी कित्याक आमच्या जिवितांत आमी तेंच करता. म्हजे पयशे, म्हजी आस्त, म्हजी बोदीक, म्हजें व्हडपण, हें म्हजें कुटाम, हांव म्हजें नांव, आमचें तें कुटाम, मलगड्यांचें कुटाम, हें व्हडपण, संवसारी व्हडपणां देवा मुखार.
जर तर हे देवाचें जिवीत म्हणजे देवाचे देणे म्हूण समजले जाल्यार आनी तुजे लागीं जिवीत विचारता कोण म्हूण समजले जाल्यार तुमचो ताजे लागीं जिविताचें उदक विचारता ते भाव भयणीनो आमचे लागीं कांय ना आमीच त्या देवा कडेन विचारचे एक दीस आमी जिये जाल्यार एक सेकंड आमी जिये जाल्यार त्या देवाची काकूळट आसल्या शिवाय म्हाका आनी तुमकां जीव जायना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून जेजू सांगता ती स्त्री म्हणटा तर म्हाका उदक दी पिवंक दी तुवें सांगचें तें उदक म्हाका दी आनी त्या देखून म्हाका आनी मुखार हांगा उदक घेवंक हाडचें ना म्हाका परत्यान तान लागचें ना जेजू म्हणटा हांवें दिवचें उदक तूं पियेशी जाल्यार तुका परत्यान तान लागची ना तुवें हांगा देखून आनी म्हाका तें उदक दी पूण जेजू कितें म्हणटा वच तुज्या घोव कापून हाड वच तुज्या घोव कापून म्हाका घोव ना तुका घोव ना म्हूण म्हाका हें गोत्ता पूण आतां 5 जाले तुका आनी आतां एका 6 वच तुज्या घोव कापून हाड भाव भयणीनो आज म्हाका तुमकां जेजू म्हाका आनी तुमकां तें सांगता जिविताचें उदक जाय तुका जिवीत जाय तुका वच तुज्या घोवाक तुज्या बायले कापान हाड वच आमी काजार धरली एकत्त घोव आसा आमकां एकत्त बायल आसची म्हाका दुसरो घोव ना म्हाका दुसरी बायल ना आनी काजार जायना थोडी काजार जायनातल्यान आमकां ना आमकां घोव ना आमकां बायल ना पण आमकां 2 काण गेल्ले आसात आमकां 2 काण गेले आहात आमचो राग आमचे हट्ट आमचे व्हडपण आमचे संवसारी जिविताची कुसडाय आमी संवसारी मोग आमचे पयशे आस्त बोदीक देनदरवे हे आमचे घोव भाव भयणी हे आमच्यो बायलो हाका आमी एटॅच आसा लबदले पयशां खातीर जीव दिता वस्तू खातीर जीव दिता मर्यादे खातीर जीव दिता अधिकारा खातीर जीव दिता स्थाना खातीर जीव दिता हे आमच्या गोवांनी बायलो हाच्या मोगार पडला आमी ह्या मोगांतल्यान आमकां भायर येवंक जायना आमचें व्हडपण आमचो स्वार्थ आमचें मुजेपण संतपण हांव हाचें आमकां भायर येवंक जायना मुरुंट जाता आमी थोडे पटी आनी ताची आमी आणटोन रावता देखून आमचें ती बदलावण जायना देखून जेजू म्हणटा वच तुज्या घोवाक कापून हाड भाव भयणी आमच्या ह्या गोवांक आनी बायलांक सोडल्या शिवाय आमच्या जिवितांत बदलावण येना आमी हे 2 काण गेल्ले घोव आनी बायलो हे आमी 2 काण गेल्ले संगती आमचे भितर आज आमी बदल जाय आमकां आमी जेजू तरशी जाय खंडीत जावन जिवीत जोडीत तर आमी तें सोडी जाय देव आमकां कालते जावया आमी सक्कड या घडये देव आमकां कालते जावया आमचें जिवीत देवाक समर्प्या आमचे अस्कोत काय देवा समर्प्या सक्कड या घडये तुमचे दोळे धांप्या उडास करा जेजू मुखार तुमी आसात सोम्या कडेन मागा सोम्या म्हाका जिविताचें उदक दी सोम्या म्हाका जिविताचें उदक दी सोम्या म्हाका संतोष दी सोम्या म्हाका भलायकी दी सोम्या आमच्या घरांत समाधान दी सोम्या आमकां बरेपण दी सोम्या म्हज्या जिवितांत तृप्ती दी आज जेजू म्हणटा तुज्या घोवाक आनी बायलांक तुवें 2 काण म्हाका समर्पण दी ह्या घडी आमी समाधान जोडी जाय देवाचो आशिर्वाद जोडी जाय बरेपण जोडी जाय आमचे जिवितांतले आमी दोंगल्यो फातकी संती फातकी सैम जेजूक आमी समर्पण दिवया देवा कडेन आमी मोक्षाने मागया संपूर्ण तर आमचे अस्कोत देवाक समर्पण दिवया समारेची स्त्री तयार जाली तिका कळ्ळें वो जेजू म्हणून वो सडवणदार म्हणून आनी ती आपलें सगळें सोडटा कळसो सोडटा दोरी सोडटा बांय सोडटा सगळें हे 200 लिपोन रोवली शहराक धांवता आनी जेजू विशांत हेरांक सांगता हांवें सडवणदार पळयलो म्हूण ती संतोषता सगळें तिच्या जिवितांत आज बदलावण जाली भावा भयणीनो आमी सगळे एक भर जेजूक समर्प्या आमच्या जिविताचें समर्पण करया आमी सगळें कितें आमचें उणेपण आसा जेजूक समर्प्या आमचे भितर कितें राग आसा गी कोणा विरुद्ध द्वेश आसा गी हट्ट आसा गी बेजारे आसा गी हेरां विरुद्ध वायट चिंतना आसात गी आमकां कांय 2 कडेन संबंध आसात गी आमचे ती कांय आमी संवसारी वस्तूंची लब्धवणी आसा गी भांगाराची आशा आसा गी पयशांची आशा आसा गी वस्तूंची आशा आसा गी अधिकाराची आशा आसा गी
ह्या कोणाय आमी मनशांचेर कांय आमी खंयतरी आशा दवरल्या की कितेंय आसा जाल्यार आमचे अस्कत काय जेजूची काकूळ आमकां बसून तयार आसा. जेजू आमचो इतलो मोग करता, जेजू आमकां पयस करिना. समारीच्या स्त्रियेक ताणें काकूळ दाखयली, मोग दाखयलो, पयस करूंक ना. तिसुद्दां जिवीत विसारलें. आमचें जिवीत मोलादीक, आमचें जिवीत देवाच्या रुपाचें आमी उगडावंक नजोतें मोलादीक जिवीत देवान आमकां दिल्लें. देवाचें देणें म्हूण जेजूच सांगता. तरी आमचें मोलादीक जिवीत जेजूक आमी भेटोवन दिवया आनी समर्पण करून गावया. पातकी जिणे मुझे नेणा बेटो कशे उधार काळी बापा तुझे विस्तार दर्या सारखे उधार काळी बापा तुझे विस्तार दर्या सारखे जीवन मुझे सोमिया वर्ते देणे माका संसारिया पयना जागे करे बलिदान. भाव भयणीनो, आमी आज जर तर ह्या जेजूतावन आमी भलायकी मागता, आमकां मोतीचें समाधान मागता, आमच्या कुटुंबाचेर देवाचे आशिर्वाद मागता. आज जर तर आमच्या जिवितांत आमकां केल्ल्या हर एका कामांत यशस्वी मागता, आमकां जिवितांत तृप्ती मागता, आमच्या खंती बेजार येता सुटका मागता. मस्त जाणां आमी जावं पुरो पिडेस्त आसां, जावं पुरो आमी मस्त जाणां दोताय दिसभर ते बेजारांत आसां. आमच्या जिवितांत तृप्ती ना, आमच्या कुटुंबांत समाधानच ना, कांय बरें पडना, बेजार जाता, जिवीत नाका म्हूण दिसता, जिवीत असो कांटाळो येता. आमी सक्कळ ह्या घडी जेजूक समर्पया. पयले आमचे ती असलो कांटो काडया, आमच्या पातकांचो कांटो काडया. जेजू कडेन आमी सांगया, समया म्हजे अस्कल कांय हांव तुका ह्या घडये समर्पण दितां. म्हजे जिवितांतले पातकां तुका समर्पण दितां. म्हज्या जिवितांतल्यो वायट वडण्यो तुका समर्पितां. कोणाक हांवें भोगसूंक घातल्यार जेजू आज ह्या घडये तांकां हांव काळजांतावन बक्षितां. कोणाक हांवें अपमान केल्लो तांकां तांचे तावन हांव सूख मागतां. सोम्यान जेजू म्हज्या जिविता खातीर पश्चाताप पावता. वेचीक पश्चाताप पावल्ली बरी, समारियेची स्त्री पश्चाताप पावल्ली बरी, सिमांच्या घरांतली पातकी स्त्री आपल्या पातका पश्चाताप पावल्ली बरी. सोम्या म्हजी पातकां सगळीं बक्षी म्हूण मागता आनी म्हजें सगळें पातकी जिवीत तुका समर्पण दिता. आनी ह्या घडये म्हाका म्हज्या मोतीक संतोश, समाधान, भलायकी, खोडी आत्म्याची भलायकी दी म्हूण मागता. आमी मागया. सोमिया गे तुमाका जिवीत म्हजें समर्पिता तुका. गे सोमिया गे तुमाका जिवीत म्हजें समर्पिता तुका. सोम्या आमी म्हजे सांगता म्हणा. सोम्या जेसू, सोमिया जेजू आयच्या ह्या दिसा, ह्या उंड्या रुपार, समारियाच्या बांयच्या काट्या कडेन तूं हजार आसले बरी. ह्या पवित्र साक्रमेंतांत आमचे सांगता हजार आसाय. समारियाच्या स्त्रियेक सोम्या जेजू
तुवें आपडलें तुवें आपडलें तिचें जिवीत तिचें जिवीत तुवें परिवर्तन केलें तुवें परिवर्तन केलें तुवें तिचे लागीं तुवें तिचे लागीं उदक विसारलें उदक विसारलें आनी तिणें तुका आनी तिणें तुका तिचें जिवीत तिचें जिवीत संपूर्ण समर्पिलें संपूर्ण समर्पिलें सोम्यान जेजू सोम्यान जेजू आयच्या ह्या दिसा आयच्या ह्या दिसा म्हजें जिवीत म्हजें जिवीत म्हज्या जिवितांतल्यो म्हज्या जिवितांत सर्व अस्कतायो अस्कतायो म्हजें तें आसचें म्हजें तें आसचें राग द्वेष द्वेष जिद्द जिद्द हागे हागे मोसर स्वार्थ आशा अभिलाषा बास्कळपणो कामातुराई पोटार्दपणो भांगाराची आशा जाग्याची आशा पयशांची आशा अधिकाराची आशा हे सगळें सोम्यान जेजू तुका समर्पित हांव सामान्याच्या स्त्रियेक तुवें सांगलें तुज्या गवाक आपोवन हाड सोम्यान जेजू म्हज्या जिवितांत गवाचें आनी बायलेचें स्थान घेतिल्ल्या ह्या सर्व अस्कतायांक तुका समर्पित सोम्यान जेजू आज तूं म्हाकाय आपड म्हाकाय गुण कर म्हजें जिवीत परिवर्तन कर म्हज्या जिवितांत म्हाका संतोष दी समाधान दी तुज्या कृपेन म्हाका भर तुजें जिवीत म्हाका तूं दी शास्त्रीक जिविताचें उदक दी म्हज्या कुटुंबांत संतोष दी भलायकी दी बेसांव घाल आमच्या कुटुंबाच्या हर एक संध्याचेर तुजें बेसांव घाल तांकां आपड तांकां गुण कर तांचें जिवीत परिवर्तन कर आमच्या भुरग्यांक बेसांव दी आमच्या युवसनां बेसांव दी आमच्या घरांतल्या प्रायवंतां बेसांव दी आमच्या घरांत सलवणेंत असल्यांक निराशेंत असल्यांक कश्टांक सांपडलेल्यांक रिणाक सांपडलेल्यांक आर्थीक संकश्टांक सांपडलेल्यांक तूं आदार दी सोम्यान जेजू आमचें जिवीत पवित्र कर हरकत तुका सोम्यान जेजू होगळाक तुका सोम्यान जेजू आराधन तुका सोम्यान जेजू महिमा तुका सोम्यान जेजू हालेलुया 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 ह्या घडये भाव भयणीनो आमी मागया आज दैत्य संगती आमकां मागोवंक आसात आमचें जिवीत आमी देवा समर्पिलां समारीचे स्त्री बरी आमी सगळें आमकां देवाच्या हातांत घालां आनी जेजूक आमचें जिवीत सगळें बदलूंची सकत आसा ह्या घडये आमी सर्व आमच्यो गरजो जेजू मुखार दवरया सबार सण आनी सबार गरजां खातीर मागोवंक आमची विनंती केल्या ह्या सर्व त्या सांव खातीर मागया आमच्याय वैयक्तीक त्या सांव खातीर मागया एक भयण तिच्या पुताक हे बरें काम मेळोवंक मागता मस्त कदीर आसा ती पुताक एक बरें काम मेळचे खातीर रडोवन मागता सोम्या जेजू तिची काकूट घर USA तावन मेरी आनी रॉनी आपल्या पुता पासून मागतात मस्त बऱ्यो बऱ्यो सैरीक येता पूण पूत काजार जावन फाटीं करता मन करिना आवय बापूय कंतीर आसात सोम्या ह्याच पुताक ताचें मन परिवर्तन कर जेजू ताका तूं आपड कुंदापूर तावन एक भयण हारून तिच्या पुताचो रिपोर्ट बरोवन येवंक मागता मस्त कंतीर आसा रिपोर्ट बरो येवं न्हू ताची भलायकी बरी जावच्या खातीर एकल्याक एक बरें काम मेळोवंक कुंदापूर तावन एकूटां मागता तांच्या पुताक हे बरें काम मेळचें परगांवान दैत्य देमतान मागोन आसा सोम्या हें तुजे मुखार दवरता निर्मार्ग एकल्यान IASC परिक्षेंत पास जावंक जेजू तुजे लागीं निरंतर मागोन आसा सोम्या आमचे लागीं मागोवंक सांगलां सोम्या ताचे पासून मागता बेगीन IASC पास जावं एक आमचो भाव
बरो ते जागो तसो मस्त मला बऱ्या मला विकून असं मस्त मागोन असं कळनासतना समयान जेजू ताची काकुळत कर हो जागो विकचे बरी कर जेजू बळकून जे तेका कुटुंबांत एका भुरग्याक दंभ बांदची कितले वकात केले पिडा गुणस जायना जेजू मस्त बेजारार ताचे आवय बापूय ल्हान भुरगो समयान जेजू ह्या भुरग्याक आपड ताका तो गुण कर जेजू जेसन म्हणलो भुरगो ताका एक विजा मेळोंक ताच्या कुटुंबाची कळनासतना मागोन येतात समया ह्या कुटुंबाक बरें करचे खातीर एक विजा ताका गरजेचा फावो कर जेजू विहान थॉमस मोंतेरो म्हणलो जेजू ह्या भुरग्याक 5 वर्सां जालीं तर आनी की उलयना तो समा उलोवंक जायना जेजू आवय बापूय मस्त टेन्शनार आसात समयान जेजू ह्या भुरग्याक उलोवचें सकत दी कितेंय ताचे बंदड आसा जाल्यार ताका उलोवच्या जिबेक जेजू सुटका दी आनी त्या भुरग्यान उलोवचें बरी कर सुडाळ उलोवचें बरी कर जेजू तुवें जेजू आपडल्यार खंडीत जावन तो बरो जाता ह्या कुटुंबाचें दूख निवार शोभा कुंदापूर भयणी हर एक आराधना वेळा जेजू तेज्या घराचें काम जावचे खातीर पुताचें काम बरें चलचे खातीर आनी तिच्या कुटुंबांतल्या एका व्यक्ती सैरीक मेळचे खातीर मागोन आसा जेजू तिचे मागणें आयक जेजू एका भावाक मेरला पदा वचो एक जागो बऱ्या मोलान विकून वचून जेजू विनंती करना आसा तांचे कॅन्सर ट्रिटमेंटा पयशे ना जेजू कितें करचें खातीर आसात हो जागो तरी विकून वचत जाल्यार कॅन्सर ट्रिटमेंट पण करची करीत आपल्या दुयेक जेजू ताका वाडतकी बतवे संवसारेश आनी जास्मीन कादर जावन 6 वर्सां तरी जेजू भुरग्याच्या देण्या पासून निरंतर हर एक आराधना वेळार मागून तांणी विनंती केल्या कळनातलें मागणें जेजू एक दीस तांकां फळादीक जातलें भुरग्याचे देणे मलापतलें आनी तांचें गरज जावचें ह्या आशेन तांची आशा फारीक खंडीत जावनी ते पूर्ण करतलें भरोशान तुका समर्पीत हांव जेजू प्रिसिला म्हळ्यार एका भयणीन जेजू एक घर मोलाक घेवन चिंतलां आनी ती एक तातूंत आसतलें ल्हान एक कॉम्प्लिकेशन आसा अकरेचे कडेन कॉम्प्लिकेशन जालें निवार म्हूण मागता जेजू हें घराचें मस्त प्रयत्न केलें घर काण घेवंक हें घर पूण काण घेवन जेजू आशिर्वाद दी ताका प्रवीण म्हळ्यार एका भावाच्या जाग्याचें दखलें एक कन्वर्शन एका परत्यान बाकी जालां जो एक बऱ्या तरेन जावन जेजू हो जागो बऱ्या मोलान विकून वचून तो मागता जेजू ताची काकुळट कर मेरी डायस म्हळ्यार ह्या भयणीक जेजू युटराचें ऑपरेशन जालें तरी परत 8 वर्सां उपरांत कॉम्प्लिकेशन आयलां समयान जेजू बऱ्या तरेन निवार जेजू तिका परतून बरें कर जेजू म्हूण तुजे लागीं मागता जेजू ह्या भयणीक तूं आपड एक भयण जेजू विजा राखून आसा बेगीस येवन तिका विजा येवन एक बरें काम मेळोवंक जेजू फावो कर तिका आनी एक भयण आपल्या दोगांय भुरग्यां पासून मागून आसा जेजू एका भुरग्याक बरें काम जावंक पयल्या गांवांत कॅनडा गेल्ले कडेन आनी एका तेजे दुयेक बऱ्या तरेन विजा मेळो मागता जेजू आशिर्वाद घाल तांचेर हाळी हाळ एका भयणीची शुगर म्हणून जावंक आनी तिजे मायनर सर्जरी जावंक आसा बऱ्या तरेन जेजू जावचे खातीर ती मागता दुबळ्या कुटुंबांतली समयान जेजू आर्थीक आदारी तिका मेळोसो कर हेनबट म्हळ्यार आमच्या भावाक जेजू ताजेर तेजी कॅन्सर पिडत जावन जेजू सुटका दी ताका ही पिडा सोसूंक ताका बोळ दी म्हूण जेजू तुज्या लागीं मागता मंगळूर एका भावाक ताका उडासाची सकत पाटी मेळोवंक ताजी विकनस आसा ह्या दिसांनी मस्त विकनस आवरी उठोवंक कितें येना बरो सांग जेजू ताका ताजे पतीन मल्टिपल कॉम्प्लिकेशन तें गुण जायशें कर जेजू मुडीपूची एक भयण आस्पत्रेंत आसा व्हेंटिलेटराचेर आसा जेजू तिच्या कुटुंबाची ती बरी जावचे बसत मागतात ह्या भुरग्याच्या मागण्या आयक जेजू ह्या भयणीक आपड आनी बरें कर तिका एका भावान जेजू आपल्या इश्टाक कांयच प्रूफ नासतना 1.5 करोड रुपये दिल्ले आनी ते आतां पाटी दिवंक एक पाटी मुखार करतात मस्त कंदीर आसात व्हडलो ऐवज आनी त्या देखून मस्त टेन्शनार आसा जेजू ह्या वस्ती पयशे काण गेल्या पाटी दिवची वाट दाखय आनी तशेंच हे पयशे दिल्ल्या पाटी मेळशें कर जेजू रेशमा ही भयण आपल्या पतीक इस्रायल बरें काम जमचे खातीर मागता ते तिच्या पती बरें काम मेळशें कर त्या कुटुंबाक आदार जशें कर आनी म्हणली भयण आपल्या डिलिव्हरी बऱ्या तरेन जावचे खातीर मागता जेजू ह्या भयणीक बऱ्या तरेन तूं सांबाळ बऱ्या तरेन तिची डिलिव्हरी जावं दी एक भयण आपल्या दुयेक इस्कॉलान एक बरें काम मेळोवंक मागता एका इस्कॉलान ती आवय मस्त मागोन आसा ही मागण्या फळादी कर जेजू एक काम मेळशें कर समयान जेजू आमी हांगासर ह्या फिरगेच्या रंगात आल्तारीचें काम आमी दवरूंक मुखार सरल्या ह्या कामाचेर तुजो आशिर्वाद घाल
वडिलांच्या आशीर्वादान तशेंच पिरगतकांच्या सहकाराने आल्ताराचे नवीकरणाचे काम बऱ्या तरेन जेजू हांगासर ह्या पवित्र जाग्यार तुका मान करच्या जाग्यार धरिल्लें काम तूं जेजू तुज्या हाताच्या पवित्र शक्तीन तें पंथाक पावय आनी हें काम करतेल्यांक आशीर्वाद घाल आनी हें काम प्रत्येक तरान जेजू ह्या कामाक आदार दितले आसा दानीचेर आशीर्वाद घाल आनी विविध रितीने साकार दितले एका बेसांव दी जेजू बेगीनशें आल्ताराचें काम आमी सुरू करून बऱ्या तरान बेगीन ताकेर करूं आनी सगळ्यो आडकळे पयस करून जेजू आशीर्वाद दी सोमियान जेजू हे सर मागणी तुका आमी भेटयता ह्या आराधनाक आमकां कुमो करता दानी खातीर मागता जेजू तांचे उदार मौन तांणी दाखोवन आसात आनी जायतो लोक संवसार भर हें आराधन पळयता कितलो जण ह्या आराधना वरवीं फायदो जोडटा आशीर्वाद घालें बरें मौन करून दाखयतले तांकां आमकां आदार दितल्यांक आनी प्रत्येक रितीन डिवायन वर्ड टीव्ही युट्यूबा मुखांतर ह्या आराधना सगळ्या मेळाशें करून प्रकारान जाल्ल्या डिवायन वर्टीच्या मालाकात ताचे शिबंदेक आनी हांगासर आमकां संगीत दिवचे भावाक तशें रेकॉर्डिंग करतल्या भावाक आनी हांगासर डेकोरेशन करतल्या धर भयणीक आनी आमकां कुमो करतल्या आमच्या भावा भयणीक समयान जेजू तांकां आशीर्वाद घाल जेजू आज ह्या घडी आमी तुजे आशीर्वाद जोडूंक येता सगळी आमची मागणी तुका भेटोवन दिता जेजू आमची तेसांव तुका भेटोवन दिता फाटल्या आराधनाच्या वेळार आमी जायती तेसांव तुजे मुखार दवरलां जेजू हे सर तुका भेटोवन दिता तुवें केल्ल्या उपकारां गर्गान दिता जेजू ह्या घडी आमी तुजो पवित्र आशीर्वाद मागता जेजू आज हो पवित्र उंड्या रुपाराची जेजू हो साक्रामेंत उखलता आसतना हांगासर रस्त्यार मात न्ही जेजू उंड्या ते यूट्यूब आनी टीव्ही मारेपात आनी खंयसर ही आराधना कोण सकड्यांत भाग्य तागी सगळ्या तुज्या आशीर्वाद तसो वाळो वाळशें कर जेजू वाळोवन दी तुजें आशीर्वाद सगळ्या संवसाराचेर हरएक लातूं बरें कर धिंब्यार आमी पडया सोम्याचो आशीर्वाद सोम्याची स्तुती करया हालेलुया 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 सक्कळ निरंतर स्तुती करा देवाची स्तुती करा बाबा बहिणीनो आमी देवाची स्तुती करतना देवाच्या कृपेचें बळ वळटा सोम्याचो अभिषेक एकल्याचेर जाता कोणाक आमी मागलां तांचे खातीर आमच्या कुटुंबांचेर आमच्या संबंधिकांचेर कोणाक कोणाचे पवित्र आशीर्वाद मागून आसा सगळ्या देवाचो आशीर्वाद ना जेजूची कृपा वाडून दी सोम्यान जेजू तुजी दैव कृपा वाडय जेजू ह्या उंड्या रुपार जेजू हांगासर आसाय सामारीच्या बांयच्या काटे कडेन जिवीत तुवें दिलें जेजू सामारीच्या त्या स्त्रियेक नव्या जिविता पायले जेजू आज आमी तुजे भावार्थान मागलां कितको गरजो तुजे मुखार दवरला जेजू हर एकल्या कापड जेजू सोम्या तुजी सकत वाडोवन दी तुज्या आमनीक रक्ताचो अभिषेक दावन दी जेजू सगळ्या संवसारात कोण सकट आराधना भाग घेता जेजू वाळय जेजू आपड जे एका पिडेस्ता कापड जेजू दैविक शक्तीन कापड जेजू तांकां गुण कर हालेलुया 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 जीसस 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 हालेलुया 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 सोम्या गुण कर जीसस लॉर्ड टच एवरीवन लॉर्ड टच एंड हील जीसस redeem your take every Jesus from every daily bondage deliver us Lord Jesus hallelujah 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 सक्कळ सोम्याचा आशीर्वाद माग्या ये द्यावोडा सक्रामेंता साष्टांग नामान करोया पूर्वेल्या त्या रोपा बोतला नव्यो रीते आदार्या सोलवून वेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या जशें बापा तशेंच पुतात उल्हासाने स्तुती जावं पदवी महिमा ससना ससना एकास्ताव्यान सीता तुका दोगांच्या स्पिरितात समाश्रमी नावार्ता आमेन
प्रार्थूया. देवा विचित्र सक्रमेंत काल तुझ्या कष्टाचो बुडा समकत्वे सोडलाय. तुझे सडवणीस वर्षदान तुमचे नेहमी भोगीसारको तुझ्या कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आम्ही मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जे धनराज करताय ससनाच्या ससनाक. तुझ्या पायां थळार रावतलो. तुझे वाटेन हांव चलतलो. तुझे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सरसोना.